सद्याक प्रुडंट पावला एमपीटीन आणि एमपीटीन पावपाचें एक मुखेल कारण म्हणजे काल एक लॉजिस्टिक्साची एक व्हडली मिटींग जाली आणि ह्या मिटींगेन सहभागी आशिल्ले एमपीटीचे चेअरमॅन डॉक्टर एन विनोद कुमार आणि जेन्ना हे इव्हेंट चलतलो एक टॉपिक आयलो कोळशाचेर आणि जेन्ना आमी कोळसो म्हणटा पोर्ट आणि कोळसो आर इंटेग्रल पार्ट कित्याक कोल हँडलिंग हे पोर्टान जाता आणि हे कोळशाचे मुद्द्याचेर जायते फावट आमी पयलां राजकारणां जाता लोक जे कोळशाचेर उलयताले ते खंय तरी कावन्सिलर जावन गेले थोडे आमदार जावन गेले थोडे मंत्री जावन गेले पूण हो कोळशाचो डिबेट जो अजुनूय एक्झिस्ट जाता जायते फावट आमी पळयता की सड्या भागा वयले लोक जेटी भागा वयले लोक कंटिन्युअसली सांगत असता की कोळशाचें पोल्युशन जाता आणि तांच्या घरान कोल्ड डस्ट येता पूण एमपीटी खंय तरी स्टेप्स घेता की आमी ऑलरेडी प्रिवेंटीव मेजर्स घेतिल्ले आसा जेन्ना गव्हर्मेंट लेवलाचेर ही भासाभास वता तेन्ना पोल्युशन बोर्ड सांगता इट इज पोल्युशन इज अंडर कंट्रोल नाजाल्यार ते ब्लेम करता इट इज डस्ट पोल्युशन आणि वेगळे वेगळे भासाभास जायत आसता आयज आमी टॉपिक जेन्ना एमपीटीन आयला इट्स ओन्ली बिकॉज काल एक मोठें डिस्कशन जालें आणि थंय एक टॉपिक आयलो डोमाचो जेन्ना एमपीटीन एक अनाउन्स केलें की हांगा एमपीटीन भितर जे कोल हँडलिंग करता कंपनीज थंय खंय ते डोम बांदतले आणि डोम बांदतकर तांच्यांनी अनाउन्स केलें की 98% ऑफ द इश्यूज वील बी सॉल्व जेन्ना हो अनाउन्समेंट जालो थोडे चॅनलांनी ब्रेकींग केलें तेन्ना हो जो इशू आसा सगळे सोशल मिडियाचेर व्हायरल जावपाक लागलो आणि जायते लोकांक यकीन जायना जालें की खंय तरी हांगा डोम येवंक शकता जावं पोल्युशन कंट्रोल जावंक शकता आणि लोकांनी एक मॅसेजो घालपाक लागल्यो की एमपीटी इज जस्ट ट्रायंग टू मिसगायड पीपल खंय तरी 10 वर्सां लागतलीं 100 वर्सां लागतलीं डोम काय येवचो ना पूण आयज प्रुडंटा कडेन आमी जेन्ना एंट्री मारली भितर ह्या स्टोरीन भितर आमचे कडेन एक्सक्लुजीव विज्युअल्स आयिल्ले आसा आनी आमी पळयलां की डोमाचें कन्स्ट्रक्शन ऑलरेडी चालू जालां आनी जेन्ना आमी कोळशाचेर उलयता देन वी हॅव टू ऑल्सो एड्युकेट पीपल की हे सद्याक पोर्टान भितर कोळसो हँडल जाता इज वन ऑफ द बिगस्ट कार्गो इट इज बींग हँडल्ड इन द पोर्ट आणि कोळसो इज अ इंटिग्रल पार्ट ऑफ द पोर्ट्स बिजनस नाव आतां खंयच्यो कंपन्यो हे हँडल करता कोळसो हँडल करता आमी जे म्हणटा सदां JSW बट इट इज साऊथ वेस्ट पोर्ट लिमिटेड SWPL जे आसा हे कोळसो हँडल करता अदानी आसा हे कोळसो हँडल करता वेदांता हँडल करता आणि केन्ना केन्ना डेम्पो ग्रुपूय थोडो कोल हाडटा फॉर गोवा कार्बन आणि आमी पळयलां की बर्थ नंबर 5 बर्थ नंबर 6 आणि बर्थ नंबर 7 हाजेर सदांच हो कोळसो हँडल जाता पूण सद्याक बर्थ नंबर 5 आणि 6 आसा जे साऊथ वेस्ट पोर्ट लिमिटेड आसा तांच्यांनी ऑलरेडी डोम बांदपाक चालू केल्ले आसा जे आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा की अरावंड जानेवारीन भितर हो डोम खंय कंप्लीट जातलो 185 crores तांच्यांनी इन्वेस्टमेंट केल्लें आसा आणि सद्याक तरी 80% सुमार तें काम डोम जाल्लो आसा आणि हाजे मागीर खंय ती 44,000 एरिया स्क्वेअर मिटर एरिया ही कवर करतली आणि खंय तरी कोल पोल्युशनाचेर एक मेजर मिटिगेशन म्हणजे जेन्ना पोल्युशन जाता हे डोमान जरी अख्खो कार्गो जो हँडल जाता तो जरी कवर जायत जाल्यार पोल्युशन डस्ट पोल्युशन हें खंय जावचें ना ताजे भायर आमी खबर काडली की साऊथ वेस्ट रेल्वे हांगच्यान कोल व्हरता आनी एमपीटींतल्यान ती कोल वता बेल्लारी ताका लागून खंय तांच्यांनी एक नवें सिस्टम काडला ऑटोमॅटीक कवरींग आनी ताका लागून ताडपत्री जी आसा ती सारकी टायट बांदून जेन्ना हांगच्यान भायर सरतली दे वील बी नो लिकेज आनी एक व्हेरी स्ट्रॉंग क्वॉलिटी ताडपत्री ते खंय सद्याक यूज करता एज ऑफ नाव कंपनीची जी सुत्रां सांगता की आमचे तर्फेन वी आर डुईंग एवरीथींग दॅट वी कॅन पूण जे एमपीटीन अनाउन्स केल्लें काल की एक डोम जावपाचो आसा ते आमी सद्याक तरी फायंड आउट केल्ले आसा एंड द कन्स्ट्रक्शन इज गोईंग ऑन 80% कंप्लीट जाल्लें आसा आनी सुत्रां सांगता की बाय जानेवारी फुडल्या वर्सां भितर हो डोम कंप्लीट जातलो वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.